विसर्जित सुरुवात एक गायन घेऊया A6. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेही सगळे आसूं. देव आमचो बाप आनी देवा सगळे आमी सगळीं एक आनी एकाच देवाची भुरगीं आमी जाता. आमचे मदें वेगळोचार नासतना जीवक आमकां आज देवाचे आपोवन ह्या पवित्र दिसान हीच कृपा आमकां मागुया आनी पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकीक सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो दुनिया उचारून सांगता. मनाची तोंडान उचारून वायटा दारून बरें सोडून हांवें सारकी पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेन सदां सांगवार मारये सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंतुरात म्हणून प्रार्थना मागता. चड पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावून. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बाबा उबारुया. एमीस दिनवासनेच्या मनान भेटयता इस्कोरीन देश आपल्या वाडदिसा पासत देवाक दिनवासू. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्यार मिस्टर पॉल देखुना हाचे पासत आमी मागता. तेच परी मास्टर चेस्टर देश हाचे पासत ताच्या वाडदिसा निमित्तान आमी मागता. आनी मिंगेलिना बॉर्जीस हेवूय आमचे भयणीचो आत्मो देवा बाबाक उबारता. हे वेळार मागुया आख्ख्या संवसारा पासत कोविड-19 पिडेची वळवळटा ताका इलाज आनी ही पिडा नोकोय जावं देवाचो आशिर्वाद. सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा तूं ओगोडीत मोवाळायेचो बाप. तुजे लागीं मागतल्यान तांकां फावो जाल्ले परस चड आनी ताणीं आशिल्ले परस चड तूं दिता. तुजे काकुतीक सर्व आमची पातकां मोगोस आनी जें आमी मागूंक फुडें सरना तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बाबा भयणीनो जेजू क्रिस्ताचेर बाबार दवरून वासायलोले तेणे बाबार आसतलो दिवचे खातीर सगळो संवसार पातकाचे पदवेकार आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण बाबार ते येवचे आदीं आमी बाबार उक्तो जायसर समृद्धीचे राखणेकार कैदी आसतलो. म्हणटच क्रिस्त येसर आनी बाबार्ता उदेशी आमी प्रमाणीकपण जोडीसर समूर्त येवचो बाळ शिक्षक जाली. पूण आतां बाबार्त आयल्या उपरांत बाळ शिक्षकाकार आमी ना. कित्याक
भावार्थ दवरून तुमी सगळीं देवाची भुरगीं क्रिस्ताच्या एकठारांत पवित्र स्नान घेतल्या तितल्यांनी तुमी क्रिस्ताचो रूपकार घेतला. जुदेव आनीक ना, ग्रीक ना, गुलाम ना, स्वतंत्रताय सोडलेलो ना, दादलो ना, बायल ना. तर क्रिस्ता जेजूच्या एकठारांत तुमी सगळीं एक. आनी जर तुमी क्रिस्ताची तर अब्रामाची सोसत तुमी आनी बासावले पोरमोडे दायची. देवाचे उतोरे. देवाचे वडूकर. ह्या देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव समली सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताका तुमी गितां गायात, किन्नराचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचऱ्याची सगळे कडेन किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात ती काळजां संतोश भरीत साबा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मोल दवरात. दीस रात ताचे मुखामोल सोदीत रावा. ताणें केल्ल्या ओचर्य विस्मिताचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्याचो उगडास धरात. साबा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुतां दुवालो. ताणें वेंचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यालो. तो सर्वेस्पूर आमचो देव. शेकाचे पृथ्वीचेर ताची पदवी चलता. साबा. सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कराराचो उगडास आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक सोय सोय. देवाचे उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवय आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोनिया. जेजू लोकांचे उपजी लागीं उलयतातूच आसतना लोकांच्या जमेंतल्या कोणेंतल्यान भायल्यान व्हडल्या तड्यान ताका म्हळें, तुका सांबाळलेलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें व्हड्डें भागी. पूण ताणें म्हळें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक भागी. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाकणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या भयणी भावांनो, आयच्या पयल्या वाचपांत बागयो पावलो दालेस्कारान बरयल्ले चिटीन उगडास करता हे पोरचेक की तांचे मदें वेगळोचार करचो न्हय. जुदेव, ग्रीक, गुलाम, स्वतंत्र मनीस असले तुमचे मदें आसचे न्हय. जी कोण क्रिस्ताक जाणी आपणायला ती सगळीं क्रिस्ताची. म्हणटच कोणाचेच मदें वेगळोचार ना. हांव आदी जुदेव आसलो म्हणटच हांव जुदेव क्रिस्तांव, हांव ग्रीक म्हणटच हांव ग्रीक क्रिस्तांव, हांव चाकर म्हणटच हांव चाकर क्रिस्तांव अशें न्हय. पूण सगळीं क्रिस्ता वरवीं सगळीं तुमी एक जाता. म्हणजे जेन्ना आमी क्रिस्ताक आपणायता आमी एकामेकाक आख्खे पवित्र सभेक आमी आपणायता. आमच्या जिवितांत भितर सरुया. आज होच भाग्योत पावलो हेच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता काय ह्या वेळार. आज आमचे मदें वेगळोचार नाका, जाती कातीचो भेदभाव नाका. आमचे मदें हांव हांगा सरलो तो थंय सरलो असलें नाका, हांव शिकलो तो अशिक्षीत असलें नाका.
म्हजी भास ही ताची भास ती असलें नाका, पूण सगळीं आमी जेजू बरोबर आमी आनी ह्याच जेजूची कूड आमी पडटा. म्हणटच असले वेगळोचार पयस करून आमी खऱ्या क्रिस्ताचें मन आपणावंक आमकां आज देवाचें आपोवणें. आनी जेजू आयच्या वर्तमानान म्हणटा, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक बागी. तर आमच्याय जिवितांत असल्याच बागीपणाचो मुकुट आमी जोडून घेवया. जेन्ना आमी एकचारान जियेता, भावपणान जियेता, वेगळोचारपण नासतना जियेता, तेन्ना आमी अदीक बागी जाता. हेच वळखूंक ह्या आयच्या पवित्र दिसा भेटेन आमकां कृपा मागुया अशें जावं. धनातेच्या वेळार गायन घेवया C20. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या नांवान सर्वेस्पर म्हणून. सर्वेस्पराक तुवें स्थापून आमकां पेटोवंक फरमायलां तें बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे. तुजे सेवेक ही सर्वणेची पवित्रीत समोरून आमचो कायदो आमी पाळटा आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर. आमी मागता तुज्या पुतार जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात मानता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सर्वकाळे आनी सर्वदाय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडटा. तीर परवाशान ताच्या मोहिमेमून येण्याक आमी अंतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गानी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसून वेच्या आदी ताणें उलो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेश घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेश घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या दिसा स्नीक करोडाचें रगत, पातकाचें बोगसळे मेळच्या तुमचे पासत, आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात.
बावळताचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो उदक खाता आनी एकाच कितलें पियेता तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण परगटता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उलो ही सर्वणीची कास तुकार समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडार लोक सेवतले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा पिड्यांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजे परचडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन धर आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुतावर. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता त्याच जेजू भाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. आमच्या सर्वडाराची आज्ञा मनान धरून जेजू शिकयले प्रार्थना विस्वासान करुया. आमच्या बापा सर्वीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्वीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजें उदार काकुळती सर्व पापकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजपूतकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परवडे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राज चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. तुमचेय सभे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटाली. ह्या जेजूच्या जेवणाक वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच पुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या काळजांत तूं आयलाय ह्या तुज्या आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं एकचारान जिवूंक भेदभाव करिनासतना जिवूंक तूं म्हाका तुजी कृपा दिलाय. हे तुजी वाखाणटा तुका जेजू. आमचे पोरजेक जांकां तुका शेवूंक मेळना ही आमचे पोरजेक पत्नीक मेळटी आनी तुका शेवल्या परी जेजू तांकां भोगूं दी आनीक वेगळोचार करिनासतना जिवूंक आमकां उजवाडान दवर जेजू. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू. थँक यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. हालेलुया, हालेलुया.
सुत पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतल्या त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरो आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं। आमचें जेवण खाण कशें जीवन जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फोड जावं दी म्हूण मागता। क्रिस्ता आमच्या सगळ्या वरवीं आमेन। आतां कांय वेळ पवित्र संस्काराक आमी नमस्कार करूया।
हांचेर तुजो आशिर्वाद आमी मागता जेजू. तुजे कृपेन तुज्या आशिर्वादान तांकां मोर आनी जी दुसरी आमची भाव भयणां आसात आपलो वाडदीस मनयतात, हेर दीस मनयतात, तांकांय तुजी कृपा दी. जेजू मोगाडा उबारता तुका आमचे बर्थडेची पवित्र सभेंतली भाव भयणां तांचे प्रश्न तांची पिडा सुख दूख जेजू तुज्याच हातान घालता. जेजू मोगाडा तूच आमचो सांगाती, आमकां राखताय, सांबाळटाय. हे वेळार ह्या तुज्या मोगा पासत, ह्या तुज्या देण्या पासत आमकां सांबाळली देखून तुका आमी वाखाणटा जेजू. जेजू मोगाडा उबारता तुका दर एक कुटुंब, दर एक घोव बायल तांचे मदें बांदपास वाडून चोडून जायत्या पती पत्नीचे मदें संबंद बरें चलनात. अविस्वाशीपण आसा जेजू. कुटुंबांत शांती ना, जावं घरांत घरच्या मदें शांती ना. असले घरा बी जेजू तुका भेटयता हांव. दर एक घराको तुज्या आशिर्वादान दवर जेजू आनी तुज्या उतरा प्रमाणे चलून ह्या घराब्यांक, ह्या घोव बायलांक तुजी कृपा आमी मागता. जेजू मोगाडा तूच आमचो धनी समी. आमकां तूं राखताय, सांबाळटाय. ह्याय तुज्या राखणे खाल तूं आमकां दवरताय देखून आमी तुका वाखाणटा. हे वेळार दुनिया आमी उबारता आमचो संवसार, आमचो परतेचो वाठार, आमचें गोंय, आमचो भारत देश पिडेत वळवळटली पिडेस्ता. तुजी नदर ह्या आख्या संवसाराचेर घाल. तुजें उमळीक रगत दर एक कोविड-19 पिडेत वळवळटल्या पिडेस्तांचेर, हेरूय पिडेत वळवळटल्यांचेर शिवराय म्हूण आमी जेजू मागता. उबारता तुका अमेरिकेचो देश, ब्राझील, कॅनडा, रशिया, UK, फ्रांस, स्पेन, इटालिया, आफ्रिका, मोजांबीक, घाल. ह्या आख्या संवसाराचेर जेजू तुजी नदर घाल. तुजें उमळीक रगत शिवराय आनी तुज्याच रोगता वरवीं हो संवसार पेगो जेजू. ह्याच तुज्या ओतप्यान क्रिस्ता आमकां पवित्र कर. ह्याच तुज्या रोगतान आमकां नाडूय जेजू आनीक हो संवसार पेगोवंक आमी तुजी विनंती तुजे लागीं मागता जेजू. Oh,
सोर पदवेदार आनी कापुसारा देवा तुज्या आगे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडीक काल कश्टवतल्या पासत आमची तुका प्रार्थना सदपटून उबारता. ही पिडा निरंतरा खाली तुजो आशिर्वाद. हे पिडेंत दोगतल्यांक पिडेस्तांक इलाज आमी मागता. पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींग केअर वावुरप्यांक सुरक्षा मोनाची शांती. हे पिडेचेर सोद करतल्यांक नवें वखद काडून आनी जे सोद अपूर्ण आसात ते सोपूर्ण करून तुजो आशिर्वाद. हे पिडेक लागून जायतीं जाणां मुखेल आसात. नोकरी ना, धंदो सोंपला, प्रश्नांनी सांपडल्यात, रिणांनी बुडल्यात. असलेय सगळी दोयाळ काळ सांची आनी जीं दोयाळ जातात तांकांय तुज्या आशिर्वादान कोर. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडून तुजो उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावन सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून, मास्क घालून, मागणी करून तुजे मुखार सरपटून हे पिडेचेर झुजूंक जाता हें वळखूंक आमकां तुजो उजवाड, तुजो आशिर्वाद, तुजी कृपा दिवची. आमीन.